आयज हांगा आमी ज्या जाग्यार लोक बेकायदेशीरपणान न्हांवपाक येता आनी हांगा बुडोवन मरता त्या जाग्यार आसा स्टोन क्वॉरी म्हणटा ते. आयज सकाळीं हांव जेन्ना 8:30 उठलो तेन्ना हांगा पळय जाल्यार एक 7-8 जाणांचो एक ग्रूप येयल्लो आसलो आनी ते हांगा वयरसून उडयो मारतलो. हांवें पुलिशेक कॉल करून आपयले आनी पुलिशेन तांकां डिटेन केल्या. 7 जाणांक पुलिशेन आउटपोस्टाचेर व्हेल्या. मे बी तांकां वॉर्निंग दिवन सोडले आसतले. हांव सरकारा कडेन मागणी करता की पुलीस आमी जेन्ना आपयता तेन्ना एक्शन घेताच, पण तांकां वॉर्निंग दिवन सोडून कांय फायदो जावचो ना. तांकां एक तर थंय दिसभर तेंच्यांनी बसून दवरपाक जाय किंवा फायन्स दिवपाक जाय, नाजाल्यार हे लोक सुदारपाचे ना. आमी पंचायत म्हूण आमचो लक्ष हांगा कायम आसता. अशे वेगवेगळे जागे आसा ज्या जाग्याचेर कॅनलांनी भुरगे न्हांवन बुडटा. अशा वेगवेगळ्या जाग्यांचेर खणी आसा, खणींनी न्हाता आनी आमच्या गांवाच्या नांवाची घाण जाता अश्यो गजाली घडोवन. तर तुम्ही बोर्ड बी कशाला लावूंक ना? आमी हांगा गोवा पुलिसान बोर्ड लायल्लो पळय. गोवा पुलिसान बोर्ड लायल्लो तो हो बोर्ड त्याच लोकांनी मोडून उडयला. थंय एंट्रन्साचेर एक बोर्ड आसा. तो बोर्ड आसून सुद्दां लोक हांगा येता. आतां आयज कितले जाण सादारण येयले? खंयचे आसले भुरगे, कितें खबर आहा? आयज जे भुरगे येयल्ले ते सांगताले ते प्रमाणे सांतिनेज, तालिगांव ते म्हणजे पणजे सायडीचे भुरगे आसले ते. आनी इतले तेंची उलोवपाची भाशा अशी आसली की आपय तुज्या गांवकारांक कोण आसा ते अशा पद्दतीचे तेंचें उलोवप आसता. तर आमकां तांकां सांगपाक सुद्दां येवपाक हांगा भंय दिसता. कित्याक तर ते एक तर आल्कोहोलीक सोरो पिवन आसता किंवा दुसरे ते चरस कितें म्हणटा ते तसले कितें घेवन आसता ते, आनी ते एडिक्टेड आसतात. एक कितेंय करपाक शकता ते आमकां सुद्दां उखलून भितर उडोवपाक शकता. म्हूण आमकां हांगा येवपाक सुद्दां सांगपाक सुद्दां भंय दिसता तांकां. तुम्ही पळयतात GNH. आस्ता पोस मरे टायर झाल्या मरे. मुझे भाशे हड्डे जाले इथे. टायर चेंज कर मरे. योकोहामा टायर एक्सप्रेस, सगळे टायर सोल्युशन एका जाग्यार विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी. अरे वा. योकोहामा टायर एक्सप्रेस, ऑपोजिट सनशाइन हॉस्पिटल, आलेम हायवे, मारगांव.